बाबूचें नांव सुनीता रॉड्रिगस, हांव बेलमण फिरगजीची. आज हांव हांगा आयिल्ल्या म्हज्या कुटुंबा सांगाता, त्या पसत हांव देवा गर्गां दिता. काल म्हाका साक्ष दिवंक जाय जे आशिल्ल्याच्या पयलें हांव सुकलीं, त्या पसत हांव बक्षणें मागतां. अच्छा, स म्हयन्या पयलें हांव बेळमण तो घरांतावन बेळमण वेताना डावनार म्हजी गाडी वेताना मुखारतावन एक वोमिनी आयली आनी इतली फास्ट आयली की ती म्हज्या मुखल्यान ऑपोजीट सायडीतावन येताली. म्हज्या मुखल्यान ती येवन म्हज्या कुशीक पडली. पूण म्हजो पूत म्हज्या मुखल्यान बसून आसलो. तो म्हणलो, अळे मम्मी गाडी येता. पूण त्या टायमार काले जालें म्हूण कळोना, म्हजी गाडी मुखार वेच्या पयल्यान ती गाडी येवन सायडीन पडली. मागीर हांवें कोणी नातली थंय. मागीर म्हजी गाडी हांवें मुखार दवरली आनी हांव तांकां हॅल्प करूंक गेलीं. पूण त्या दीस म्हाका देवान राखिल्ल्या खातीर हांव देवा कर्गां दितां. पूण ती साक्ष हांवें हांगा सांगून आतली. हांव सांगाचें सांगाचें म्हूण चिंतालीं, पूण थंय बसून आसतालीं. पूण परतून पोर म्हाका देवान परतून म्हाका जागयलें. हांव शिरवां वेतालीं म्हजी गाडी. घरांतून इल्लें मुखार वेतना गुंडेर एक बायक आयलें लॉरयेक ओवरटेक करून आनी म्हज्या गाडयेक आपटालें. पूण म्हजी सायड मिरर आनी टायर पंक्चर जावन हांव थंय रावलीं गाडी. पूण भुरगीं आसलीं म्हज्या सांगाता, तीं मुखार रियाल आसलें, तें भियेलें. पूण देवान म्हाका इतलें धैर्य दिलें की म्हज्या गाडये मुखार आरसो आनी कांय पुटो नासलो. भितर आसले आमी, पूण थंय देंवलीं. मागीर पुलिसांक फोन केलें, पुलीस आयले. पूण टायर तांणी चेंज केलें. पूण त्या टायमार हांवें ती गाडी स्टेशनाक व्हरूंक दोगां तेका फोन केलें. म्हाका गुत्त आशिल्ल्या सर्वांक हांवें गुंडयलें फोन. पूण त्या टायमार हांवें देवाक उलो मारी जे आशिल्लो हांव मारूं ना. मागीर हांवें फोन करतना कोणीय नातलीं, कोणीय एक नीब सांगून सुकोन काणयतालीं त्या टायमार. पूण मागीर हांवें देवाक उलो मारलो आनी देवान त्या टायमार म्हाका धैर्य दिलें आनी ती गाडी ड्रायव्ह करून हांव तूं स्टेशनाक गेलीं. तितली डॅमेज आशिल्ली मुखल्यान. पूण थंय मागीर दुसरे दिसा म्हाका अशें म्हणलें की ती गाडी कारकूळ व्हरिचें म्हणून. पूण त्या टायमार म्हाका गुत्तालें कोणी म्हाका पावना. पूण देवान म्हाका इतलें धैर्य दिल्लें की ती डॅमेज जाल्ली गाडी काडून हांव शिरवान थावन कारकोळ स्टेशनाक व्हरून गेलीं. पूण दुसरे दिसा मागीर सोडून मागीर ती गाडी पटून पाटी हांवें धाडली आनी घरा दवरली. पूण देवान म्हाका तितल्यान धैर्य दिल्ल्या खातीर देवाक हांव वर्गान दितां. आनी तशेंच हर एक घडयेन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर देवान कितलीं आसर्यां केल्यान परगवंत आशिल्ल्या म्हज्या पती खातीरी. आनी हर एक घडये देव आमकां राखता ह्या पसत हांव देवाक अर्गां दितां. आनी म्हज्या भुरग्यांक देणें बरयल्ल्या पसत. आनी आतां म्हाका हांगा देवाची उतर आयकल्या उपरांत, जेजूक हांवें घट धरल्या उपरांत, जेजूस म्हाका आदार. पूण म्हाका कोणी गरजे पावची आसत वा ना म्हण हांव पळयना. पूण देव म्हाका हर एक घडये म्हणल्यार बरी राखता. आनी पोरी तशेंत हांव राती न्हिदतना उदक उन करनासतालें आमी पियोंक, तें हांवें आयदान उदक घालून राती धा वरार हांव मागणें वांजल वाचता. तें जाल्यार हांव तें दवरतां आनी मागीर हांवें विसरून सोडलीं. तें सकाळीं 5:30 उठ्ठा म्हणसरी तें थंय ताल्ली. देवान म्हाका तांतूय राखलां. आनी काल म्हाका हांगा येवन साक्ष दिवंक हांवें चिंतलें आज येजें म्हणून. पूण रातीक म्हज्या पुताक जोर ताप आनी सुरू जालो. पूण म्हज्या नवऱ्यान फोन करून सांगलें, तुका मांवाचे उपाद्र परतून सुरू जालें, परतून फाल्यां खालें सगळें समान जातालें, तूं फाल्यां वस मागण्याक म्हणून. आज सकाळीं पळयतना पुताक ताप नातिल्लो. आनी हांव तशें सगळें कुटुंबाक हाडून गाडी ड्रायव करून पावस आसलो वाटेर म्हाका मस्त पावस मेळ्ळो. पूण हांगा हांव पावल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू.